स्पिकरान अपॉलॉजी मागची म्हणून सांगले तो 24 वरां भितर 24 वरां जावंक ना न्ही 24 वरां जावं मात कशें कितें आसतलें तुमचें पळया मरे 24 तूं पयलीं बजेटाचें उलय मरे तुकाय बजेटाचें पडूंक ना आनी हांवें स्पेसिफिकली मिडियाक सांगिल्लें आहा की तुमकां एडवर्टिजमेंट मेळटा म्हणून ओगी धुरंदर घालनाकात म्हणून उरता ती धुरंदर कांय ना ते फ्रॉड म्हणून हें बजेट कळ्ळें तुका न्ही सो 24 वरां दिल्या 24 वरांचे भितर तें हांव कितें सांगपाचें आहा तें सांगता पुणून आतां बजेट स्पीच जी म्हजी जाल्या ती तुका वायट दिसली जाल्यार वायट म्हणून कशी ती म्हाका सांग बरी दिसली जाल्यार बरी कशी ती सांग आनी ताजेर म्हाका प्रश्न विचार हांव ताजेर उत्तर दितां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बजेटाचेर तुम्ही इतलें स्टडी करता पूण तेजेर हे जे आमी पळयता की ब्युरोक्रेट्स आसा तांची तेजेर स्टडी आसना काय अशें दिसता काय कारण आतां हें म्हज्यान म्हाका समजूंकच मेळना कितें तें तो बोमाडो कित्याक म्हणटा बोमाडो फुगो घालता तो आनी बारें घालून वयर धाडटा पूण तो फुट्टात ना रे तो फुटूंकूच जाय तो बोमाडो हो कितें आहा हांगा वारें जें घालां तें अशें घालां की दुसरे सायडींतल्यान भायर सरता तो बोमाडो कसो जावपाक पावना की हांचेच डिपार्टमेंट हाका एक्सपोज करता मागीर ताणें अशें केल्लें आहा की इवन 16th फायनान्स कमिशनान जे पयशे तांकां आयल्या ते संविधान तांकां प्रोटेक्ट करता ते कोणूच काडूंक शकना इवन प्रायम मिनिस्टर ते काडूंक शकना ते पयशे ताणें दाखोवंकूच ना सो हे बजेटान देर इज नो एक्सरसायज ऑफ सिरियसनेस हे टायमपासगिरी आनी तें जे कोण एक्सपोज करता ताणें ताजेर मागीर तें घालप आतां तुमकां सगळे इतिहास खबर आहा तें कितें जालें तें इतलें कितें जालें इतलें व्हडलें कितें जालें मिराबाग म्हणटा तें फामाद जालें मरे आं आज जस्टीस फेर्डिनंद बेल कितें म्हणटा की ताका एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट आसपाक जाय हांवें तें विचार करूं नासलो पूण एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट आसा आनी म्हजेर फाल्यां एक्शन घेतली म्हणून तो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट रिपोर्ट रातोरात रेडी जातलो सो यू कांट हायड गोंयची सुसंस्कृत जनतेक कळटा तांच्या कानान वगी अंधभक्ताच्या कानान घालूं येता जनतेच्या कानान घालूंक जायना आनी हें इलेक्शन इयर ही जी करतात पळय नाटकां ती सगळीं कळटा सगळ्यांक कितें ट्रान्सपोर्ट